हांवें मुद्दामून आयज प्रजासत्ताक दिन बाय मेघना शिरगांवकर आमचे कोऑर्डिनेटर म्हणपाक लागले की तुमकां सगळ्यांक मेळपाक आयच्या सारकेलो बरो दीस आनी ना. ह्या भारताच्या राज्यघटनेन सगळ्यांक सगळे अधिकार दिल्या. आमी तशें म्हणटा की सगळ्या जाणांक शिकपाचोय अधिकार दिला, उलोवपाचोय अधिकार दिला, आपल्यार कितें अन्याय जालो जाल्यार कंप्लेन करपाचोय अधिकार दिला. आणि हे सगळें करता आसतना सर्वधर्म समभाव, सगळ्या जातीचे, धर्माचे, पंथाचे लोक हे सगळे समान आसा. त्याच्या मदीं खंयसरूच म्हणजे दुजा भाव केल्लो ना. आणि तेकाच लागून आमी हो देश स्वतंत्र जालो 1947. गोंय मुक्त जालें 1961. गोंय मुक्त जावन आयज 63 वर्सां पुराय जाली. देश स्वतंत्र जावन 75 वर्सां पुराय जाली. पण तरी सुद्दां म्हणजे आमचे काही लोक सुरवातीक हे अशिक्षीत उरले, म्हणजे तांकां बरोवपाक, आपली सायन मारपाक, वाचपाक येना जालें. आणि म्हणून तेन्ना प्रौढ साक्षरता कार्यक्रम हो काडलो आणि जाणट्यांक शिकोवपाची असो कार्यक्रम सुरवात जालो. पण तो कार्यक्रम एकदां फायलीनूच उरता, तसो तो कार्यक्रम अर्दो लोकां पर्यंत पावलो आणि अर्दो फायलीनूच उरलो. मान्य मोदीजी येयल्या उपरांत तांच्यांनी 2014 जशी नॅशनल एड्युकेशन पॉलिसी काडली तशीच तांच्यांनी म्हणजे नवभारत शैक्षणिक अभियान, हे नवभारत शैक्षणिक अभियान सुरवात केलें. आणि ह्या नवभारत शैक्षणिक अभियानाच्या निमित्तान सगळ्या लोकां पर्यंत पावपा खातीर सातत्यात म्हणजे न्यू इंडिया लिटरसी अभियान, जेका आमी म्हणटा नवभारत साक्षरता अभियान. आता शिकपाचें कशें, शिकतले काय तुमी काय आतां शाळेन येवं शकता ना, तुमी शाळेन येवंक शकना. तुमी म्हणटले आमी कामाक वचो काय शाळेन येवं. तुमचो जो वेळ तुमकां मेळटा त्या वेळात घरा कडेन येवन तुमकां शिकोवपाक जाय. म्हणून पयलीं हांवें तांकां सर्टिफिकेट दिल्यो 10-12 जाणांक ती आमची कोऑर्डिनेटर गांवांनी तुमकां पंचायतींतल्यान कोणाक कांयच कळना तांकां सोदून काडली आणि तांकां शिकपाचो कार्यक्रम सुरू केलो. हेका मदत जशें आमी सांगलें पंचायती आसतल्यो, म्युनिसिपालिटी आसतले, स्वयंपूर्ण मित्र आसतले, ह्या सगळ्या जाणांनी तुमकां सोदून काडपा खातीर पयलीं मदत केली. तुमी काय स्वताहून येवंक ना, आपल्याक कळना म्हणून कोणूच सांगना. आमी जेन्ना विचारूंक लागले तेन्ना कळ्ळें की गोंयांत थोडेशे लोक उरल्या जेंकां आमकां शिकोवपाक जाय. पण म्हाका खूब बरें दिसलें की ह्या वयांत सुद्दां शिकपाची उमेद तुमकां आसा. आमी म्हणटा की मनशान जशें शिकत रावचें की ह्या वयांत म्हणजे तशें पळोवंक वचत जाल्यार तुमच्यो बऱ्याच जाणांची नात किंवा नातू ही शाळेन वयता आसतली पयले दुसरेक बी. पण ते सुद्दां तुमी त्याच शाळेंत तेज्या बरोबर तो ABCD काडटा, श्री गणेशा बरयता जाल्यार आपुणूय बी श्री गणेशा बरोवपाचें. आपलें नांव आपल्याक कळोंक जाय, अंक आपल्याक कळोंक जाय, टायम आपल्याक कळोंक जाय, पयशे कितले ते कळोंक जाय सारकें. म्हणून शिकपाची उमेद तुमी दाखयली आणि आमच्या सगळ्या जाणांनी वेगवेगळ्या पद्दतीन तुमकां शिकपाक केलें. पण ह्या पत्रकारांक कितें दिसतलें खबर आहा, आमी बेश्टेच तुमकां शिकयता बी म्हणून. आमी बेश्टे शिकयना, तेची परीक्षा घेता आणि ती परीक्षा पास जाल्या उपरांतूच आमी म्हणटा की ती पास जाली म्हणून. ती तांकां परीक्षा जी आसता पळय ती SCRT आमी वगीच डिक्लेअर करचे ना. तांकां शिकयल्या उपरांत तांची एक परीक्षा उरता, ती तेंच्यांनी परीक्षा दिवची पडटा. म्हणजे बरोवपाचें, सांगपाचें, ही परीक्षा ती पास जाले की आमी 100% डिक्लेअर करता. आणि हे मॉनिटर करपा खातीर गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाचे नांव कितें नेहा ते हांगासर आयिल्ले आसा. ते म्हणजे बेश्टेच कशें दोळ्यांक उदीक लावपाचें ना, ते स्वता मॉनिटर करता. तुमी सांगलें म्हणूनय जावचें ना, ते स्वता मॉनिटर करता. हांकां शिकयल्या काय ना ते जेन्ना व्हेरीफाय करतले म्हणजे आमी तांकां पयलीं शिकयतले, तेंची मागीर परीक्षा घेतले आणि परीक्षा घेतल्या उपरांत ती आनी कोण फेल जाली जाल्यार परत परीक्षेक बसोवंक जाय. ते आसा. एकदाच पास जाता अशें ना, थोडी जाणां 2-2दा बसता परीक्षेक. ओके, ते बसोन ते व्हेरीफाय जेन्ना करतले तेन्नाच रिजल्ट 100% लागल्या उपरांत आमी गोंय साक्षर जालें म्हणटले. आयच्या घडयेक इट इज ऑलमोस्ट म्हणजे आमी ताका 94 to 95% म्हणपाक काय हरकत ना, काय 98%, 94% गोंय हे साक्षर आसा. उरलेले 6% टार्गेट आमकां कंप्लीट करपाक जाय. आणि ते कंप्लीट करपा खातीर आज जेंकां आमी आयडेंटिफाय केल्ली सगळे म्हणजे विशेष करून जरी ते दुसऱ्या राज्यांतल्यान हांगासर आयल्या जाल्यार सुद्दां तांकां आतां तुमी पळयलें स्टेजीर आयिल्ले बिहारच्यान आयिल्ले, पण ताका सुद्दां शिकपाची सोय आमच्या राज्यान केल्या, आमच्या सरकारात केला. ताकाय हांगासल्यान हिंदीत जाल्यार हिंदीतली आमची इन्स्ट्रक्टर आहा, ती ताका शिकयता. थोड्या जाणांक मराठीत, थोड्या जाणांक कोंकणीत, थोड्या जाणांक इंग्लिशीन. पण तांकां बेजीक ज्यो गजाली तांकां कळपाक जाय, तांकां आपलें नांव बरोवपाक कळपाक जाय, तांकां अंक कळपाक जाय, तांकां गणीत कळपाक जाय, तांकां पयशे मेजूंक कळपाक जाय, ह्यो सगळ्यो गजाली तांकां शिकयतले.
उरलेले थोड्यांची एग्जाम घेतल्या म्हणजे आतां जणांक सर्टिफिकेटी दिल्यो बऱ्याच जाणांच्यो सर्टिफिकेटी एग्जाम घेवन तांकां दिवपाची आसा त्योय आमी दितले बट सांगता आसतना खूब बरें दिसता की माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्या काळात 40 वर्सांनी नॅशनल एड्युकेशन पॉलिसी जाली आणि तशेंच आतां आमी पळयता की हो कार्यक्रम सुरू जाल्लो ताकाय तशीच म्हणजे 70 वर्सां जावन गेली तोच कार्यक्रम परत एकदा नव्यान करता आसतना इट इज अ न्यू इंडिया लिटरसी अभियान नव भारत साक्षरता अभियान हे सुरू केलें आणि सुरू केलें म्हणून आमी ह्या सगळ्या लोकां पर्यंत पावपाक शकले त्या निमित्तान 100% साक्षर सगळे लोक जातले हाजो म्हाका विश्वास आसा आणि येता त्या 30 मे म्हणजे गोवा स्टेटहूड डे दिसा गोंय घटक राज्य दिन आसा पळय त्या दिसा आमी 100% गोंय साक्षर जाले हे डिक्लेअर करपाक शकतले हाजी म्हाका खूब खोस भोगता ताज्या खातीर कश्ट म्हणजे CRT डिपार्टमेंट एड्युकेशन डिपार्टमेंट प्लॅनिंग एंड स्टॅटिस्टिक्स डिपार्टमेंट हे सगळे जाण 100% कश्ट घेता आणि हेजी पुराय क्रेडीट ही सगळे जे फिल्डाचेर जितके स्टाफ आमचे काम करता हाजी पूर्णता क्रेडीट ही तांकां वता त्या खातीर हांव चड वेळ घेवचो ना बट म्हाका एक बरें दिसलें की सकयलचे सगळे स्टॉल्स लायल्या त्या सगळ्या स्टॉल्सांनी तांकां शिकपा खातीर मटेरियल कितें कितें लागतालें तेंय बी आमच्या कोऑर्डिनेटरांनी तयार केलां म्हणजे कशा पद्दतीचे तांकां मटेरियल जे जाय म्हणजे शिकयता आसतना तांकां ट्रेनींग दिता आसतना कितें कितें इक्विपमेंट जाय कशें शिकयतले हेंय सगळें केलां 12 तालुक्यांनी हेजे आमी क्लासीस चालू केल्या तांकां पंचायतींनी आयडेंटिफाय करून तांकां पंचायतींनी आपयल्या पंचायतींनी जाल्यार हायस्कुलान आपयल्या आनी हायस्कुलान तांकां शिकयल्या आणि हे सगळें शिकयल्या उपरांत इन फ्युचर आतां आमी 100% साक्षर गोंय म्हणून डिक्लेअर करपाक शकतले म्हाका दिसता पुराय भारत देशांत गोंय हे पयलें राज्य जे 100% साक्षर जालें हे आमकां डिक्लेअर करपा खातीर खूब खोस भोगतली आणि ताका लागून आयच्या ह्या प्रजासत्ताक दिनाच्या दिसा जो आमी संकल्प करता तो संकल्प येता 30 तारखेक आमी पुराय करतले